पळ गो गोंड्यक्का, हांव क्लासाक सेकंड रँक, तूं थर्ड रँक येयल्या जाल्यार अम्मल तोंडांत एक खुश एसकी पळगो केन्ना पळयल्यार सवता आसता. ती किर्तनाक कंपेर कोन्न सवतना कितलो बेजार जाता गो तसवे. होय रे बाबू, म्हाका तेंची मस्त बेजार जाता. आमी कितले कश्ट कोन्न वाजिल्यारी हें ना म्हण करता मू. एक एक पंता हे मार्क्स येनाका, परीक्षा येनाका, स्कूल येनाका म्हूण दिसता. खंय पुणी खंयच्या कामाक सेरून घेवया म्हूण दिसता रे. तेन्ना हात बोर दुड्डू मेळटा. आतां पळय इतले वाजून इतले मार्क्स काडल्यारी अम्मा तोंडांत एक बर उत्तर ना. केन्ना पळयल्यारी तांकां हांकां कंपेर करून सवचे जालें. होय गो गोंड्यक्का, म्हाका कितली की पंता अशी दिसला जाल्यार कसंग करचें. आमी वाजुका तीची नवें हें स्कूल म्हणजे एक नमने पनिशमेंट जावन गेला पळय. हा, स्कूल पनिशमेंट नाही रे. थंय आमकां कितली गम्मत जाता वय वे. पाठ करता ती कडेरी फ्रेंड्सा लोट खेळचे उलोवचे हें पुरा गम्मत जाता रे. हांगा न्ही बसल्यारी आमकां तें पुरा मेळटा वे. स्कूल एक नमने गम्मत, वाजूचें जाता, मागीर खेळचें जाता, पुरा जाता. मदमे ते पळय तें हें म्हणू क्राफ्ट पुरा करता ती तें पुरा गम्मत जाता. जाल्यारी म्हाका हें अम्मान दिवचें प्रेशर आसा पळय तें भारी चड जाता रे. हॅलो सुरेख माये, बाबू घरांत आसवे? गोंड्यक्का, थंय कोणकी आयल्या वरी आस मुगो. हें वायस किर्तनाल म्हणके दिसता. मिगेल क्लासमेट कीर्तना दल्लरी दल्लाजी मिगेल काणी. हय गो, बाबू घरांत आसा. तूं तें मोहनाल तूं नवें? हय माये, हांव मिगेल नांव कीर्तना म्हणून. हो, तूं आमगेल बब्बल क्लासमेट नवें? हांव तुका सान आसतना पळयलेल गो, आर्तन तुका पळयलेलें ना. तशें जावन पक्कने म्हाका गुर्त मेळ्ळी. हा, बाबू भितर आस गो, यो. गोंडी वरे बसल्या पळय, भाव आनी बहिणी कशें की उलयता आसा ती. तुवें यो गो भितरी. हांव संगनी वे गोंड्यक्का, हीच गो हीच कीर्तना घर सुद्दूंक येयली पळय मिगेल पोट जळोचाक. बाबा, तुगेल फ्रेंड आयली मुरे. तूं खंयकी पळोवन बसला मू, उलयना वे तिगे लागीं? हो, हाय कीर्तना, यो गो. हांव आनी अक्का कशें की उलयता आशिल्ली ती, तशें जावन पक्कने मात्ते वचनी गो. यो बैस. कीर्तना, तूं ह्या पंता आउट ऑफ आउट मार्क्स घेतले मुगो. कंग्रॅच्युलेशन्स गो पुता, म्हाका भारी खुशी जाली गो. Thank you so much माई. आनी सूर जालें अम्मल आनी हिगेल शो ऑफ. पळ रे बाबा, ती पुरा अंतू आउट ऑफ आउट मार्क्स घेतले पळय, तूं हेंच कसं प्रयोजन? तोय लायक मार्क्स घेतशील मग सुरेख माये. ह्या पंता एक दोन अंतू चिक्के एक एक मार्क उंदल तितलेंच मो. तूं तागेले द्राक तशी म्हळ्यार तो सीधा आंबे रुख बसता, म्हळ्यार तितल्या त्राक वता तो. ताका हांव तत्ता वेळी रिपेरी करता आसता गो. हय रे. तूं दिवसाक कितले गंटे वाजिता कीर्तना? हांव दिवसाक एक 7 गंटे बरी वाजीत माये. आनी स्कुलाक रज आसतना तूं कसने वाजूच बरोज कर नवें? हा, वाजूच बरोज करता. म्हाका वाजूचे बरोज म्हळ्यार भारी प्रीती. हांव कसन पुणी बरयता बसल्यारी म्हाका अम्मा जोर करता, आतां स्कुलाक रज मेळ्ळा नवें, खेळचे सोडू तूं अशें बरयता बसल्या मुगो म्हूण जोर करता. अम्मान म्हाका जोर करून खेळच्या पेटाचे. आयक रे बाबा, ती कसं सांगतस म्हण ऐक. पळे खेळच्या बस म्हणून तिगेल अम्मान सांगका खंय थंय ते ती वाजून बरोवन बसता खंय. पळे तू कम्मी वाजूच्या बरोचक थांडून हान बस करोका. गोंडी, तू येतशी गो, हिक पळोवन सीक गो. कसन रे बाबा, ही अंगा आमकां सोवच्या आयल्या की कशी रे? पळ गो कीर्तना, कसं नाही चांग सांगलं रे भाव आणि बहिणी ओटूची कसन की तोंडा भितरी म्हणता ती. पळे चांग सांगलं रे अशी पळे अशी कोप येता. तूं तुगे ल्हान वयर कोपता की ना भा? हांव मिगे ल्हान वयरी कोपची म्हणून ना बा. आननी अम्मा कसन सांगतात की तशी हांव आयकुचें. आननी अम्मा म्हळ्यारी देव म्हणू मिगेले मम्म केन्नाय सांगता आसता. ऐका येते, सम कान दिवन ऐका येते. ती कितली चंद उलयत पळय. आननी अम्मा म्हळ्यारी देव म्हणल्यावरी म्हणू कोप्पा ना खंय पळय तुम्ही आसा ती. गुंड्यक्का हिका कशी पुणी कोन्न भायर आपोवन व्हरका गो, ना म्हूण जाल्यार हंगा आमगेल मान मर्याद पुरा हराज करता गो. होई रे बाबा, हे अम्माक एका कॉमन सेन्स म्हणचे ना. तिगेले द्राक आमगेल मर्याद पुरा काडत मू कसन म्हणका हिका. होई गो गुंड्यक्का, ही स्कुला येयली तेन्ना सकडा लागीं आमगेल विशय पुरा सांगून मर्याद काणवे थंय वरे आमगेल मर्याद वचका म्हणून अम्मल आशिकी कसंकी. कसने हांव एकचूर ही चलयेक होगळेल मेळकुळे तुमकां कोप आयले नवे? अपास भाव आनी भयणी कसंकी घुसघुसू पिसपिसू करतासत मू. आ हे चल्ली पाप आमगेल घरा आयल्या, तिगेलो तो उल्लोचे खेळचे सोणू दोगय पिसपिसी म्हूण उलोवन बसलीं ती नवे? आमी कोपिलनी न्हय गो अम्मा, कीर्तनालोट्टू कसन खेळया म्हणू हांव आनी गुंड्यक्का उलयतासिलीं ती. होय गो अम्मा, कीर्तनाक खंयचे खेळ इश्ट म्हणू बाबालाक निमगितासील गो, तिगेल इश्टाच खेळोची खेळया म्हणू. कीर्तना, तुगेले इश्टा खेळ खंयचे गो? तूं कसन खेळटा म्हणू म्हाका गोत ना गो. आमी बॉयज पुरा ಒಟ್ಟು खेळचे नवे, तशें जावन आमी तुमगेले कडेन कसने पळोवचें न्ही ना गो. तुका खंयचे खेळ इश्ट गो? म्हाका खंयचे खेळ जाल्यार जाता रे नंदना, हांव पुरा खेळत रे. तूं जूटाटा कुंटा बिल्ले पुरा खेळत गो? होय आबा, हांव पूर्ती खेळ खेळटा. हांव रजेरी म्हगेले गांवां गेलेले तेन्ना मस्त खेळटा हांवें. यो गो कीर्तना, आमी भायर वचून हे जूटाटा कसंदाव खेळया आनी तेकडघरांत अन्नू आनी अमणी म्हूण आसा ती तांकां आपयता, आमी ಒಟ್ಟೂಚಿ ಮೇಲ್ खेळया जायत वे? हां जायत वचा. कितली चांग चल्ली कीर्तना, आनम्माक कितली प्रीती करता, कितली चंद कोन्न वजिता. मिगेल चेडूं आसा ती.